आज जे कितें उलयता न्ही खूब लोकांक न आवडत, पण हो टॉपिक म्हाका टच केल्या शिवाय रावूं नजो जालो. कित्याक हे हिलिंगा भितर सुद्दां म्हाका खूबदां नोटीस जाला की लोक म्हाका येवन कितें सांगतात ते, आनी तांचे बॉडी इश्यूज सुद्दां तांकां एक एकदां आसतात. सो ते बायलो येवन ज्यो उलयतात न्ही ताच्या खातीर म्हाका हो टॉपिक कवर करन दिसलो. आनी तो म्हणजे मेन्स्ट्रुअल सायकल्सान बायल अपवित्र आसता काय पवित्र आसता, तिणें हांगा हात लावं नजो थंय हात लावं नजो म्हणून तांकां देवाचें जेन्ना कितेंय आसता तेन्ना सुद्दां मेन्स्ट्रुएशन स्टॉप करपाच्यो पिल्स दितात. तुमकां एक सांगूंक सोदता हांव, मेन्स्ट्रुएशन इज अ व्हेरी नॉर्मल सायकल. मनशाक जशी ती जावपाक जाय तशीच ती जावपाक जाय, ताज्या वाटेक वचचें न्ही आनी ह्यो गुळयो घेवन घेवन तें आडावपाक पळोवचें न्ही असो म्हजो पर्सनल विचार. तुमकां कितें दिसता तें हांव नकळो, पण म्हजो विचार असो की बायलांची बॉडी जी आसा न्ही सामकी सुंदर प्रमाणे देवान ती क्रिएट केल्या. जर तर टायम घेवन म्हाका दिसता देवान कितें क्रिएट केलां न्ही ती म्हळ्यार बायलांची बॉडी, कळ्ळें. आनी ह्या बॉडीचेर अत्याचार करतात सगळीं जाणां, कळ्ळें, की म्हणून की ना तूं अपवित्र जातलें, तुका हांगा हात लावंक मेळचो ना, तुका देवा कडेन हात लावंक मेळचो ना, अशें करून हे नाकाशिल्ले विचार जे आसा जनरेशन्सांतल्यान पास जायत आसत. हांव जेन्ना हाजेर क्लॅरिफिकेशन विचारतालें तेन्ना आमच्या जाणटेल्यां कडेन क्लॅरिफिकेशन दिवपाक कांय नाशिल्लें, कित्याक तांकांच बावड्यांक कांय खबर नासतालें. पण जेन्ना हांव आयुर्वेदा शिकपाक लागलें आनी हाजेर खूब वाचपाक लागलें, कांय म्हज्या गुरू कडेन हांव वचून हांवें विचारूंक पयलें की खरेंच अशें कितें तरी आसा प्रॉब्लम काय म्हणून. तर म्हाका एकूच समजून आयलें की देवान जें आसा बायलांक आनी दादल्यांक एका भशेन निर्माण केल्या तेन्ना देव कोणाचेरूच चड फेवरान ना, कळ्ळें. कित्याक हांवें खुबदां बायलांक म्हणटा तें सुद्दां आयकलां की आरे देवा हें आनी जालें दिसत, कळ्ळें. कित्याक, कळ्ळें, हो नॉर्मल गोश्ट ही जावपाचीच आनी जावप नॅचरली जावप हें आमी ताजेर खूश जावपाक जाय, दुखी न्ही, कळ्ळें. तर बेसीक तातूंत आयुर्वेदान एक्सप्लेनेशन असोच आसा की स्पिरिच्युअल जाग्यांचेर न्ही एनर्जी लेवल हाय आसता, म्हणजे वयले वटेन वता, आनी बायलांचे मेन्स्ट्रुअल सायकला वेळार एनर्जी जो आसता डावनवर्ड फ्लो जाता, म्हणजे ब्लड फ्लो आमचो डावनवर्ड जाता. तेन्ना आमी जर तर देवळान गेलीं किंवा खंयच्याय स्पिरिच्युअल जाग्यार गेलीं न्ही तेन्ना बॉडी भितर ते ब्लड फ्लोचे आनी एनर्जी फ्लोचे कॉन्फ्लिक्ट जावं येता. म्हणून आमकां तेन्ना सांगताले की तूं बाबा एका जाग्यार बस, तूं त्या वेळार त्रास घेनाका. आनी बायलेची जेन्ना मेन्स्ट्रुअल सायकल चालू आसता तेन्ना खूब जाणांक जायते तरेचे त्रास जातात, म्हणून 4 दीस रेस्ट घे अशें म्हणून आमच्या एन्सेस्ट्रल टायमार चलतालें. पण ते जशें जशें सकयल येत रावले न्ही ते खरो मिनींग न समजता आमकां अपवित्र करून सोडलें. हाजेर तुमचें कितें म्हणणें?